प्रितीच्या भावणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आयचे शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो दुसरो विस्वूर वड 13-18 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 2:13-18. आणि आता आम्ही पहिले देवाचे उतर ऐकूया. ते वसना फुडे अवचितूच एक दीव दूत झुज एक स्वप्नात दिसती पडलो. ताणें म्हणले, उठ, तर हेरोद बाळकाचो जीव काढूंक ताची सोद करचो आसा. देखून बाळकाक आनी ताचे आवय घे आनी इजिप्ताक पडून बस, आनी हांव सांगी पर्यान थंय राव. झुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवय घेवन त्याच राती इजिप्ताक पडून गेलो, आनी हेरोद मरोसर थंय रावलो. इजिप्ताक थावन म्हजे पुताक हांवें आपोवन हाडलो, अशें सोरेस्परान प्रवाद्या वरवी सांगलेलें उतर पाळोवन येवचे खातीर हे घडले. बाळकांचो नास. तेन्ना विद्वानांनी आपणाक फटयलो म्हूण पळयन हेरोद एकदम रागाबरीत जालो आनी बेतलेहेमान आनी त्या आख्या जिल्ह्यांत आपले मुनीस धाडून विद्वानांकडे खबर काढून घेतलेल्या काळाच्या हिशोबा प्रमाणे 2 वर्सांच्या व उणे पिरायेच्या बाळकांक मारून उडयले. तेन्ना मोठ्या रडण्याची आणि विलापाची एक बोब रामाक ऐकूंक आयली. आपली भुरगीं आणि ज्ञात देखून तांचे खातीर रडतो राखेल बुजवण घेवंक नाकारता. अशें जेरेमायास प्रवाद्या उदेशी सांगलेले आसले ते पाळून आयली. प्रितीच्या बाबणीन आयज जे शिवर्तमान आमी आतांच वाचला तातून आमी पळयता कशे भाशेन बेतलेहेम गांवान आनी हेरहेऱ्या शहरांत बाळकांचो नाश जालो आनी कित्याक घडलें काय. हेरोद पातशायन अशें कित्याक केलें, कित्याक ताणें सगळ्या 2 वर्सांच्या भुरग्यांच्या चेड्यांचो नाश करून उडयलो. बाबणीनो जेन्ना जेजू जल्मलो तेन्ना कितें घडलें. बाबिलोन गांवांतान हे जे विद्वान लोक येयले जेजूक नमस्कार करून आनी तांकां सुमार 2 वर्सां लागलीं बाबिलोन गांवांतान जेरुजलेम पावपाक. आनी ते आतां एका नखेत्राक पळोवन इतली वाट काडटात, इतली वाट वाटेर वेतात आनी सुमार 18-20 म्हयन्यांनी ते आतां जेरुजलेम पावतात. हेरोद पातशायाक मेळटात, हेरोद पातशायाक कळोवंक येता की जेजूचो जोल जाला म्हणून, कित्याक तो फारिजियांक दोम शास्त्रांक अशें विचारता आनी ते ताका सांगतात की अशें घडलां म्हणून एक राजा राजाचो जोम जाला म्हणून आनी अशें प्रवाद्यान बरयलां म्हणून. आनी तो आतां ही सगळी खबर त्या विद्वान लोकांक काडून तांकां आतां धाडटा आनी म्हणटा तुमी ताका नमस्कार करात आनी परतून येयात, म्हाका खबर दियात, कित्याक म्हाकाय नमस्कार करूंक जाय. पूण भाव भयणीनो हेरोद पातशायाक जेजूचो नमस्कार करपाक नाका आसलें. ताका खबर नाका आसली की तो ताका जेजू खंय आहा तो ताका नमस्कार करून ताका जेजूचो नाश करून उडोवपाक, कित्याक तो भियेल्लो आतां कोण एक राजा जातलो, कोण ताजो जागो घेतलो म्हणून. आनी भाव भयणीनो जेन्ना ते विद्वान लोक हेरोद पातशाय कडसून आतां नाजरेत गांवांत गेले, जेजूक नमस्कार केलो, देवान तांकां सपणान उलयलो तांचे कडेन, ताका सांगलें परतून हेरोद पातशाय कडेन वचनाका, कित्याक हो जेजूचो नाश ह्या भुरग्याचो नाश करून सोदता, तो ताका जिवेशी मारूंक सोदता म्हणून ते दुसऱ्या वाटेन आपल्या गांवांत गेले. भाव भयणीनो जेन्ना हेरोद पातशायाक अशें कळ्ळें की त्या विद्वान लोकान ताका फटयलो म्हणून, तो आतां इतलो रागाबरीत जालो, तो इतलो रागाबरीत जालो की ताणें आतां सगळ्या 2 वर्सांच्या सगळ्या भुरग्यांक चेड्यांक, कित्याक तो चेडो आहलो, तांकां जिवेशी मारली. भाव भयणीनो जे प्रवाद्यांनी बरयल्ले तें घडोवन येयलें. म्हणटच भाव भयणीनो जे देवाच्या उतरान बरयलां तें घडोवन येताच. देवा प्रवादांनी वरवीं अशें बरयलें की जेरेमाय प्रवादा वरवीं अशें बरयल्लें की भुरग्यांचो नाश जातलो म्हणून, मोठ्या रडण्याची आनी
भिलापाची एक बॉब रामांत आयकूंक आयली आनी तीच घडली. कित्याक हे जरमायस प्रबोधन अशें बरयल्लेले. भाव भयणी न्हू, हेरोद पादशाय एके भाशेन इतलो भियेल्लो कित्याक ताका नाका जाल्ले नाका जाय जाले की कोण ताजो जागो घेतलो, कोण एक दुसरो राजा येतलो म्हणून. आनी देखून ताणें सगल्या भुरग्यांचो नाश केलो. आनी भाव भयणी न्हू, देव जुजे कडे उलयलो आनी तो त्यो मोरये घेवन आनी बालका जेजू घेवन आतां इजिप्ताच्या गांवांत गेलो आनी परतून परतून येयले. तर आयज भाव भयणी न्हू, जेन्ना आमी आयच्या शिवर्तमानाचेर नियाल करता, आमी पळयता कशे भाशेन जेन्ना कोण भिरांतीन आसा कशे भाशेन तो थाराव घेता. एक मनीस जो भिरांतीन आसा सदांच आपल्याचे चिंता, दुसरो लोक कोण आपलो जागो घेत म्हणून अशें चिंता, तांकां सदांच भिरांत आसता. तांची आतां जे थाराव घेतात, जे डिसिजन घेतात, ते सदांच वायट डिसिजन घेतात. कित्याक तें देवाचें न्हय. जेन्ना आमकां भिरांत आहा हें देवाचें न्हय. जी भिरांत आमकां येता ही सैतानाची येता. पूण जेन्ना आमकां भिरांत आमकां देवाचो भोग आमी अणभवता, सगळी आमची भिरांत सगळें आमचें जें आमकां आमचेंच आहा तें सगळें पयस जाता. आनी आमी दुसऱ्यांची सेवा करता, दुसऱ्यांचो मोग करता. कित्याक आमी तो देवाचो मोग अणभवला. ज्या भाशेन हेरोद पादशाय भिरांत आल्ली आपल्या जाग्याची की दुसरो राजा आयला म्हणून आनी ताणें सगळ्या भुरग्यांचो नाश केलो, तेच भाशेन आयज भाव भयणीनो जेन्ना आमकां भिरांत आसा. आमकां आतां खूब लोकांक आतां कोविडाची भिरांत येयल्या. दोन वर्सां तीन वर्सां पयलीं कोवीड येयलें, आतां गेलें पत्तून आतां मातशें येयलां. लोक आतां भिरांतीन आहा, मास्क घालता, भायर वचना आनी खूब भिरांतीन आहा. पूण भाव भयणीनो जेन्ना आमी देवाचो मोग अणभवला खरेपणी आमी आमी आमकां आमी जाणो की जेजून आमचें इतलें पासून आमचें केलां खुर्साद, आमकां कसलीच भिरांत ना. केन्नाय लोकांक आमची सर्वीस आमची काडटात आनी ती आतां इतली भिरांतीन घरा व्हरून डिप्रेशनान बसतात. भाव भयणी आमकां गरज ना डिप्रेशन रावपाक. कित्याक आमकां काडली जाल्यार देव आमकां बरें आमकां थारायलां. म्हणटच भिरांत आसपाची गरज ना. कित्याक भिरांतीन आमी असलो थाराव घेता, असलें डिसिजन घेता की आमी देवा कडसून पयस घेता. आयज खेरीत भाशेन ज्या भाशेन हेरोद पादशायन भिरांतीन सगल्या बालकांचो नाश केलो आनी एक असो थाराव घेतलो की सगल्या फॅमिलीक सगल्या कुटुंबांनी नाश करून रोयलो, तेच भाशेन आयज भाव भयणी न्हू आमकां नाका की आमी अशे भाशेन कितें करतले. आमी भिरांतीक पयस दवरया, देवाचो मोग अणभवया. जो थाराव घेता आमी, जो आमी जे आमी डिसिजन घेता हें दुसऱ्याच्या बऱ्यापणान दुसऱ्याचें बरेंपण जावपाक हें करपाक आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातून. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरंदरा जेजूची कृपा, आमच्या सुर्गींच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.